भूमुगच्या इष्टनो पोरत्यान नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवच्या उत्तराच्या नियळाक कर्मेलीत याजकतावून मोगसो प्रणाम. ऑगस्ट महिन्याची 19 तारीख 19th of August सध्याकाळच्या 20th हप्त्याचो सोमार. आज आमी पहिल्या वाचपांत जोशुआच्या उपरांतलो ग्रंथ नियाळ करूंक सुरू करतले. कोणसो तो न्यायकर्त, बुक ऑफ जजेस. आज तावन ब्रेस्तरा म्हणसर हो नियाळ आमकां आसा. ते देखून हो आमचो नियाळ अर्था बरीत करचे खातीर ह्या पुस्तकाचो नीज अर्थ न्हय मात्र मोतींत घेवच्याक बगार काळजांत जिरोवच्याक आदार जावचे खातीर ह्या पुस्तका विशींत एक जराल जाणवाय जोडूंक प्रयत्न करया. आतां आमकां कळीत आसा इज्रायल पोरजा जोशुआच्या मुखेलपणा खाल देवान बसयल्ल्या गांवाक भितर सरल्या. खानान देशांत म्हणजे बसयल्ल्या गांवांत भितर सरल्या उपरांत तो देश आपना अधीन करूंक तांकां सलीस जावंक ना. कितें म्हळ्यार थंय दुसरो लोक आसलो, तांचे विरोध तांणी झुजोचें पडलें. तांकां तांच्या दुस्मानाच्या हातांतलीं राखचे खातीर आनी तांकां सोलोवन व्हरचे खातीर देवान तांचे मदें थोड्या फुडाऱ्यांक उपजयले. हे फुडारी लोकांचो न्याय निर्णय करताले, देखून तांकां न्यायकर्त म्हूण नांव दिलां. तर आतां समजलें की तुमकां हे न्यायकर्त म्हळ्यार कोण. हू आर दीज जजस? परत्यान सांगता, दुस्मानाच्या हातांतले राखचे खातीर तशेंच आपले पोरजेक मुखेलपण दिवचे खातीर देवान थोड्या लिडर्सांक फुडाऱ्यांक उपजयले आनी हे लिडर लोकां मदें वादविवाद आसल्ले वेळार झगडे उपजल्ले वेळार न्यायनीत कर्ण दिताले. त्या देखून तांकां न्यायकर्त जज म्हणून नांव आयलें. आमी तो शब्द वापरता. कोर्टांत जज आसा, न्यायकर्त आसा. आनी तांचीं कृत्यां आटापिता त्या पुस्तकाक न्यायकर्तांचें पुस्तक म्हणटात. न्यायकर्तांची कृत्या, तांची कामां, तांचे विशींत समजणी दिवच्या बुकाक न्यायकर्तांचें पुस्तक बुक ऑफ जजस म्हणटात. समजले मो? आतां ह्या पुस्तकांत आमकां कितें सक्कड वाचूंक मेळटा? प्रमुख विशय जोशुआच्या मरणा उपरांत पालेस्तिनाची परिस्थिती. पहिल्या अध्यायतावन तिसरो अध्याय वळ 4 हांगा म्हण सर न्यायकर्तांची कथा. दुसरे न्यायकर्त उपजतात, तांचे विशींत
तिसऱ्या अध्यायाच्या 7व्या ओळीत आवनो 16व्या अध्याय 30:1 थर्ड चॅप्टर 7th verse आतावून 16th chapter अनुसार आणि अक्रेक न्यायकर्त्यांच्या काळार दान आणि बेजमीच्यो कुळ्यो 17व्या अध्याय येतावनो 20:1 पर्यंत। तर तुम्ही आता बायबल वाचून सुरू करीत हो पुस्तक आणि तेदना हे विषयी तुम्ही मोतीन दौरले जाल्यार ते पुस्तक समजोंक तुमकां सुलभ जातले। इस्रायलांत राज्य प्रभुत्व स्थापित जायसर सुमार 1.5 शतमाना पर्यंत न्यायकर्त्यांनी आपलो अधिकार चलयलो। पण हे हंगसर नोवे बसेल्या गावात नोवे कोण इस्रायल परसा आणि थंयसर तांणी थंयसर आसल्या लोकांक दावडावन वा तांचे विरोध झूज मांडून त्या झुजांत जिकोन तांचेच राज्य स्थापन करूंक आसा। आणि अशें करूंक कितलो तेंप लागलो 1.5 शतमान। आणि या वेळार हे न्यायकर्त उपजले। तांकां सगळ्या राष्ट्राचेर अधिकार नातुल्लो, सगळ्या इस्रायल पोरजेचेर तांकां अधिकार नातुल्लो। बदलाक तांणी आपआपले कुळयेचो प्रदेश राखलो आणि ह्या पसोतू तांकां थोडे पोवटी तांच्या शेजारच्या कुळयांचो सहकार लाभलो। आम्ही ह्याच्या पहिले समजून घेतला जोशवान जागो वांटेकरन दिलो हर एका कुळयेक। सो ह्या एकेका कुळयेंत एक न्यायकर्त उपजलो आणि त्या कुळयेचेर मात्र तांकां अधिकार आसलो, बघार सगळ्यांचेर तांकां अधिकार नातुल्लो। आणि एका कुळयेचेर अधिकार चलयत असताना आनी एका कुळयेच्यांनी तांकां सहकार दिलो। तांचो सगळ्यांचो प्रभाव एकच लेख नातलो। आता या न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत जायत्या न्यायकर्त्या विशयन आम्ही ऐकत आहोत आणि हर एकलो एकच लेखांना तुरलो। थोड्यांचो सड प्रभाव, थोड्यांचो उणो, थोडे पॉवरफुल, थोडे अस्कत। न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत 12 फुडाऱ्यांची कथा दिल्या। पळ्या या पुस्तकांत 12 फुडाऱ्यांची 12 जजांची कथा दिल्या। तांचे पैकी ओत्नियेल, एहूद, बाराक, गिदेयोन आणि सामसाओ हांचे विशीं तपशील विवर दिला। तपशील म्हळ्यार लांब विवर दिला। शामगर, टोला, जाईर, इब्जान, एलोन आणि आब्दोन हांचे विशीं इल्लें सांगला। इस्रायल पोरजेन पातक केलें तेदना देवान तांकां तांच्या दुस्मनाच्या हातांत घालून क्यास्त लायली। इस्रायल पोरजेन पातक केल्ल्या वेळार देवान तांकां कशें शिकयलें, कशें तांकां बूद सांगली, तांकां दुस्मनाच्या हातांत घालून। पूण तांणी आपलें पातक रोडून देवाक उलो मारलो तेदना ताणें तांकां न्यायकर्त्या वरवीं निवारली। हे चिंताप न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांत परत परत उसारला। आयच्या वाचपांती आमी तें आयकतले। हातूंत आमकां ह्या पुस्तकाचो उद्देश समजता। इस्रायल पोरजेच्यान बसयल्या देशांत सुरक्षीत रावंक आपलेच सत्तेन न्हय बगार देवाचे सत्तेन मात्र जाता। फाटल्या दिसांनी आमी समजल्या जर इस्रायल पोरजा खंयची झूज जिकली जाल्यार ते तांच्या मिलिटरीच्या बळान न्हय, तांच्या सैन्याच्या बळान न्हय वा तांच्या बुद्वंकायेन न्हय बगार देवाच्या बळान। देखून तांणी देवाक विधेय जावन चलोवंक जाय, ताचे आदेश पाळूंक जाय आनी परक्या देवांतावन पयस रावंक जाय। ही शिकवण दिवच्या उद्देशान हे पुस्तक बरयलां।
तर हें पुस्तक वाचतना तुमकां मेळची जाणवाई वा ह्या पुस्तकांत तवळ तवळ आमकां आयकूंक मेळचो विशयी. तशेंच ह्या पुस्तकाचो उद्देश कितें म्हळ्यार इज्रायल पोरजेन म्हणजे आमी देवाक विदेय जावन चलोवंक जाय. विदेय जावन चलचें म्हळ्यार ताचो आदेश पाळचे आनी परक्या देवतांत पयस रावचें. इतलें स्पश्ट जालें म्हूण चिंता. आतां आयचें वाचप आमी वाचया. आज आमच्या अध्यायेक आसा, सॉरी आमच्या नियाळाक आसा अध्याय दुसरो, वळी इकरा तावन एकुणीस पर्यंत, 11-19. इज्रायेलितांनी बालांची सेवा करून, बालांची म्हळ्यार कन्नडाचें बालां न्ही, बदलाक अन्य देव बाळ. प्रवादी एलिया विशयंत आमी नियाळ करतना समजून घेतलां बाळ म्हळ्यार कोण म्हूण. सो आतां इज्रायेलितांनी बालांची सेवा करून सर्वेस्पराक वायट दिसता तें केलें. तांणी आपणाक इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या सर्वेस्पराक आपल्या पुर्वजांच्या देवाक सांडलो आनी ती हेर देवा पाटल्यान आपणा भोंवतणी वस्ती करून आसलेल्या लोकांच्या देवा पाटल्यान गेली. ती तांचे मुखार सरपडली आनी अशें तांणी सर्वेस्पराक राग हाडयलो. तांणी सर्वेस्पराक सांडून बालाची आनी आस्टोरोताची, आस्टोरोत म्हळ्यार आनी एक परकी देव, सेवा केली. देखून सर्वेस्पराचो क्रोध इज्रायेल पोरजे विरोध पेटलो. पळया पेटलो म्हणटना ताचें सिरियसनेस आमकां समजो जाय. ताका राग आयिल्लो मात्र न्ही, राग पेटलो. पळय आमी ताप आयिल्लो म्हणटा, मागीर कितें म्हणटा, ताका सगळी रात ताप पेट्टालो म्हूण. म्हणजे समजता कितलो ताप आसलो गे म्हूण. तशें हांगा देवाचो राग तांचे विरोध पेटलो. आतां कितें केलें देवान, ताणें तांकां लुटकारांचे अधीन केली आनी तांकां लुटली. लुटकार म्हळ्यार कोण, परकी राय. खंयचोय एक राय आनी एका राया वयर धाड घाल्ल्या वेळार तो थंयसर कितें आसा तें सकट लुटता. आमच्या गांवांतय तशेंच केलें. परक्यांनी आमचे वयर धाड घाल्ल्या वेळार हांगा आसलें भांगार, हांगा आसली वनस्पती लुटली आनी लुटल्या वेळार आमकां बूद आयली. ताणें तांकां तांचे भोंवतणी आसलेल्या वैरींचे अधीन केली. कोणें, देवान. आनी आपल्या वैरी विरोध रावोंक तांच्यान जालें ना. हर एक पावटी ती झुजाक देंवली तेन्ना सर्वेस्परान तांकां सत्राय दिल्ले प्रमाणे आनी सोपोत घेवन सांगिल्ले प्रमाणे सर्वेस्पराचो हात तांचे विरोध आसलो आनी तांकां जैत मेळ्ळें ना. केदना देवान सांगलेलें ती आयकूंक नात तेदना परकी रायांनी येवन तांकां धाड घालो आनी तेदना कितें केलें, देव त्या परकी राया सांगात झुजलो. इज्रायेल पाडतीच्या पाडती वट्टूक झुजोवना, बदलाक इज्रायेल पाडती विरोध झुजलो तो. आनी अशें ती वड संकटांत संपडली. पूण सर्वेस्परान न्याय करतांक नेमले. पळया देवाचो मोग जाल्यार सर्वेस्परान न्याय करतांक नेमले आनी ताणी तांकां लुटकाराच्या हातांतली सोडयली. तरी
ती आपल्या न्यायकर्त्यांक विधेय जाऊन सरली नात. पळया परत्यान हांची शिमटी तशीच नळयेन गल्ल्या पेट्याच्या शिमटे परी. बगार हेर देवा फाटल्यान गेली आणि तांचे मुखार सरपडली. आपल्या पूर्वजांनी सर्वेस्पराच्या उपादेशांक विरोध जाऊन सरलेले वाटेत जाऊन ती वेगीनच पयस सरली. ताणी तांची देख घेतली ना. पण जेदना सर्वेस्परान तांचे मदे एका न्यायकर्त्याक नेमलो तेदना तो त्या न्यायकर्ता सोबे आसतालो आणि तो न्यायकर्त जिवंत असा सर इस्रायलितांक तांच्या दुस्मनाच्या हातांतली राखतालो. कित्याक तांच्या दुस्मानांनी तांकां कष्टिताना ताणी मारली बोब आयकोनू सर्वेस्पराक तांची बिरमोद दिसताली. उडास दवरा, सर्वेस्पराक तूं बोब मारताय जाल्यार ताका तुजेर बिरमोद दिसतली. ते देखून ताका बोब मारूंक तूं फाटीं सरनाका. पूण न्यायकर्त मरतच ती परत तशेंच करताली. पळय न्यायकर्त आसा म्हणून सर ही भाग्यवंता बरी जियेताली. न्यायकर्त मेल्लेंच परत्यान बॅक टू पेविलियन. आनी आपल्या पूर्वजा प्रास चड खोटी जाली. पण हे पयलींच्या की प्रास खोटी जाली. ती हेर देवा फाटल्यान वचून तांची सेवा करताली आनी तांचे मुखार सरपडताली. आपलें खोटें साल समकण आनी पिसो आचार ती सांडी नातली. भाऊ न्हू भनीनो, वाचपाचेर नियाळ जालो पुरोगी. आता आनिल्लो नियाळ करून प्रयत्न करया. भाऊ न्हू भनीनो, जर इस्रायल पर्जा अशें नळयेंत गल्ल्या पायपान गल्ल्या पेट्याच्या शिमटे बरी जाल्या जाल्यार हाका कारण कोण आसूंक पुरो? पळया हांगासर एक उतर आतां आमी वाचलें. कितें म्हळ्यार, न्यायकर्त आसा म्हणसर ती देवान सांगलेले परी सरली. न्यायकर्त मेल्लेंच पयलींच्या की खोटी तांची जिणी जाली. आनी एक उतर कितें म्हळ्यार, केदना इस्रायलांत बरे मुखेली आसले तेदना इस्रायल पर्जा सारक्या वाटेन चलताली. तर आज इस्रायल पर्जेची परिस्थिती नळयेन गल्ल्या पेट्याच्या शिमटे बरी जाल्या जाल्यार हाका कारण मुखेली फुडारी लिडर्सी आसात म्हणून सांगूंक आमी फाटीं सर नजो. भोवनू न्ही भणीनो, आज आमी म्हणटाव पयलींचे बरी आमचो धर्म ना. आमची आवय बापय म्हणटात की आमची भुरगीं आज आमचे आयकनात, मिसाक येनात, सांजेचे मागणे तांकां नाका, कुमसराक वसनात, दुसरे सक्रमेंत तांकां नाका. आनी ह्या जाका लागीं विचारल्यार पयलींचे बरी लोक ना. मिसाक येता कायद्याक पूण भक्तीपण ना. आनी हेर जायती दुरां आयकूंक मेळटा. हाका कारण कोण आसतलो? आज इस्रायल पर्जेची परिस्थिती अशी जाल्या जाल्यार आनी आमच्या समाजांत ती आज परिस्थिती अशी आसा जाल्यार हाका कारण कोण आसतलो? जायतीं कारणां आसतली, ना म्हूण हांव सांगना. पूण त्या जायत्या कारणां पैकी हांव चिंता आमचे थंय बरे मुखेली नात म्हूण. आतां मुखेली म्हणटना तुमी समजोवचे न्हय
पाद्री माद्री बिस्पू पाप सैब म्हणून आम्ही हरी एकली मुख केली होई की नाही. एका फिरगजेंत एक याजक मुख केली जाल्यार विगार मुख केली जाल्यार कुटुंबांत कोण मुख केली? आवय आनी बापय, आवय आनी बापय. तर आमी ताका बोट जोगच्या की हाका बोट जोगच्या की तो तसो हे अशे म्हणच्या की आमचीच परिक्षा करन पळोवया, आमचीच परिक्षा करन पळोवया. पळया फाटल्या दिसांनी आमी मोयजे विशयंत जायतो नियाळ केला आणि फाटल्या हप्त्यांत जोशवा विशयंतय आमी नियाळ केला. या दोगां मुखेल्यांक घेतलें जाल्यार बारीकच बळादीक मुखेली ते. आणि हांवें तुमकां सांगले मोयजेक देवाचो सर्वेस्परचो सेवक म्हणले आणि जोशवाकी तसलो विरोध मेळ्ळो हेर कोणाकी मेळोंक ना म्हणटना तांचे थंय असले ते स्ट्रोंग कमिटमेंट, तांचे थंय असलो भावार्थ, तांचे थंय असले ती एक उर्बा हेरांतय नातिल्ली, हेरांतय नातिल्ली. आणि त्या देखून ते देवाक मानवता तसे जिवीत जियेले देखू जियेले सोडण लोकांक मानवता तसले नाही. पळय नीज मुखेल्याचे लक्षण ते लोक कितें म्हणटा, लोक तशें म्हणत कोण ना, अशें म्हणत कोण ना, ताका बेजार जायत कोण ना, हाका तें जायत कोण ना म्हणटानी चिंतूंक ना. बघारे देवा कशें भोगत. जर हांव आज अशें करता जाल्यार देवाक बरें दिसत गी तें, देवाक बेजाराय हाडीत गी वा देवाक संतोश हाडीत? पळया ह्या मोयजे सांगात आरोन आसलो. ह्या मोयजेक आनी आरोना घेतलो जाल्यार मोयजे सदांच देवाक मानवता तशें जियेलो सोडण लोकांक मानवता तशेलें न्ही. पूण आरोन ऑपोजीट, मोयजे नातुल्लो आनी लोकान म्हळें आमकां एक देव दी. देवान लोकान देवाक विचारलें देखून हाणें कितें म्हळें? भांगर हाडा आमी एक वासरो पेटया म्हणलें. पळया लोक आयिल्ल्या वेळार ताणें लोकांक समजय जें आसलें, ताणें लोकांक शिकय जें आसलें, लोकांक नीज देवा विशीं आराधन करूंक ताणें सांगय जें आसलें. पूण हो कितें म्हणालो? भांगर हाडा. पळया लोकांक मानवता तशें सोल्लो तो देवाक मानवता तशें न्ही, कॉम्प्रोमायज केलें. पॉप्युलर ताका लोकां मुखार बारी फेमस जायचें आसलें, देवा मुखार न्ही. आनी तेंच आमी आईच्या वाचपाच्या चाकी पयलींच्या ओळींनी वाचता अध्याय 2:7 थंयसर अशें म्हणटा जोशवा जियेसर आनी ताचे नंतर वांचून उरलेले आनी सर्वेस्पोर इज्रायल पोरचे खातीर केल्ले वर्ती कृत्यां पळयले मालगडे आसा पर्यंत लोकान सर्वेस्पराची सेवा केली. जोशवा जियेसर आनी ताचे नंतर वांचून उरलेले आनी सर्वेस्परान इज्रायल पोरचे खातीर केल्ली वर्ती कृत्यां पळयले मालगडे आसले पर्यंत लोकान सर्वेस्पराची सेवा केली. पूण केदना जोशवा मेलो आनी मालगडे मेले थंयसर तांच्या जाग्यार तांचे भाशेन आसले कोणी नातले. आनी त्या देखून मुखली ओळ म्हणटा ते पिळगेचे सगळे आपल्या पुर्वजांक मेळोंक वेतच म्हणजे ते मरतच आनी एक पिळगी उपजली आनी तिका जावं सर्वेस्पराची जावं आनी ताणें इज्रायल पसत केल्ल्या कृत्यांची वळख नातली. म्हणजे कितें? थंयसर देवाचो अनुभव जोडिल्लो कोणेंच नातुल्लो. इज्रायल पोरजेक मुखेलपण दिवच्याक देवाची वळख आसुल्लो कोणूच नातुल्लो. भाऊनो नी भणिनो,
मुकेल्या थंय आसा जें जाल्लें एक लक्षण हें देवाक समजोवचें. आज आमचे मदें कोण सांगूंक सोदता हांव देवाक निजाकी समजतां वा आय रियली नो गॉड. प्रवादी एलिया भशेंत आमचे मदल्या कोणाक सांगूंक सकत आय स्टँड बिफोर द लॉर्ड गॉड, हांव सर्वेस्परा देवा मुखार उबो आसा. आमकां आज जाणवाय आसा, आमकां आज जाणवाय आसा खंयचे विशयेंत, बायबला विशयान. आमी जायत्यांनी बायबल वाचला, आमी रेतीरेक गेल्या, बायबल क्लास आसा, बायबल स्टडी आसा, ताका गेल्या, ह्या कार्मेल प्रेरणांत आमकां जायती जाणवाय मेळटा. थोड्यांनी बायबलाचो कोर्सूय केला आसतलो. पूण मुगळ भावनांनी भयणीनो, बायबला विशयेंत जोडची जाणवाय एक आनी देवाक जाणा जावचें आनी एक. आमी बायबला विशयेंत जाणवाय जोडल्या ती आमच्या भुरग्यांक सांगली आसतली, पूण हें इन्फॉर्मेशन आनी एक्सपिरियन्स दुसऱ्यांच. देवा विशयेन जाणा जावचें आनी देवाचो अनुभव जोडचे. पूण आज इज्रायल परसा त्या नळयेन गल्ल्या पेट्याच्या शिमटे भशेन जाल्या जाल्यार तांकां देवाचो नीज अनुभव नातलो. पूण म्हाका भोवन निबडणं केदना एक भुरगें आपल्या आवय बापायचो नीज मोग अनुभव करता तेदना तें भुरगें त्या आवय बापायक विरोध जावन चलना, चलूंक साध्य ना. जर तें भुरगें आवय बापायचें उतर मिकोवन आज चल्लां जाल्यार येदोळ म्हणसर ताणें आवय बापायक दाखयल्लो मोग एक नाटक. वय पप्पा वय, नही पप्पा नही, येस फादर नो फादर, तितलेंच. बरें भुरगें फादर म्हजें भुरगें, बरें भुरगें, इतलें बरें आसलें, आज कशें अशें जालें, कशें ताच्या फाटल्यान धांवलें, कशें ताणें अशें केलें. वय तें बरें भुरगें आसलें तुज्या दोळ्यांक माती घालचे खातीर, तुज्या दोळ्यां मुखार तें बरें आसलें, भाग्यवंत भुरगें. पूण निजाकी तुजे वयर ताका मोग नातलो, तुजे वयर ताका मोग नातलो. तशेंच तशेंच दानियल प्रवादी म्हणटा द पीपल हू नो देअर गॉड वील बी स्ट्रॉंग. जो खंयचो लोक आपणाच्या देवाक वळखता, आपणाच्या देवाक समजता, तो लोक बळवंत आसा. तर मग भाऊनो नी बडिनो, देवाक समजोवचे नही बायबल वाचचे मुखांत्र, नही रेतिरेक वचून, नही नियाळ आयकून देवाची नीज जाणवाय मेळची आनी आमच्या भावार्थाची परिक्षा जावची आमच्या कश्टा संकश्टा वेळार. सकाळ आसतना हालेलुया प्रेज लॉर्ड म्हणून आत घालूंक आत वयर उबारून डॅन्स करूंक बारीक चुला, पण आमच्या भावार्थाची नीज परिक्षा जावची आमच्या कश्टांनी. त्या देखून इज्रायल पोरजेक देवान पोरक्याच्या हातान धाडलें जाल्यार त्याच खातीर. इज्रायल पोरजेक देवाची वळख नातली देखून आयच्या वाचपाच्या सुरवेर आमी आयकल्ले प्रमाणे तांणी बाळ देवाचें आराधन केलें आनी सर्वेस्पराक वायट दिसता तें केलें. पळय मगळ भोवन निबडिनो आनी एक अपुरबायची गजाल. अध्याय 2 ओळ 3
हांव तुमकां तुमच्या दोळ्या मुखली धांवडावचो ना. हांव तांकां कोणाक वैरींक तुमच्या दोळ्या मुखली धांवडावचो ना. बगर तांणी तुमचे विरोध रावंक जाय आनी तांचे देव तुमचो पास जावंक पावतले. सर्वेस्पराच्या दूतान लोकांक हें सांगतच सगळी इज्रायल पोरजा व्हडल्यान रडोंक लागली. पळया देवान इज्रायल पोरजेक म्हळें, तुमी म्हजें उतर आयकूंक ना न्हय, त्या देखून तुमकां कितें करतलो, आतां परक्यांच्या हातान तुमकां हांव दितलो. आनी तांकां तुमचे मुखल्यान धांवन हांव धांवडावचो ना. बदलाक तांणी तुमकां सोलवोन तांचे कैदी करचे बरी हांव पळयतलो. इतलें सांगतच इज्रायल पोरजा व्हडल्यान रडली, बोव मारन रडली. देखून तांणी त्या जाग्याक बोकीम म्हूण नांव दिलें आनी थंय तांणी सर्वेस्पराच्या मनाक बलयो भेटयल्यो. तांणी कितें केलें? आय एम सॉरी म्हणे. आनी कितें केलें? वाती पेटयल्यो जावंक पुरो, 2 दीस उपास केलो जावंक पुरो, 9 दिसांचें नवेन केलें जावंक पुरो. सगळो बायबल एक पटी वाचलो आसतलो. थंय हांगा पूण शेतांक वचून काणके डब्ब्यान थोडे पयशे घाले आसतले. 4 पटी कुमसराक गेल्यांत आसतलीं. पूण जिणी बदलूंक ना, जिणी बदलूंक ना, जिणी बदलूंक ना. भोवन न्ही भणीनो, हें एका मुखेल्याचें लक्षण न्हय. त्या देखून मुगाळ भोवन न्ही भणीनो, आमकां देवाचो नीज अनुभव जायजे. हांव म्हज्या देवाक वळखतां, हांव म्हज्या देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतां, हांव देवाक मानवता तशें चलतां. सुण मनशाच्या पुरस्कारा खातीर, मनशाच्या होगळिके खातीर न्हय, अशें आज आमकां सांगूंक साध्य आसा. गी प्रार्थुया. आज आमी बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे जॉस्विन नोरोन्ना आत्तूर कारकळ, एलरिक मेंडोन्सा वा मंजूर आतां शारजा, कॅरोलिन माशेलकर मुंबय, हेलेन सिक्वेरा मुंबय, 70 वर्सांचो जल्म दिवस संभ्रमता, संगतच एलरिक झेवियर गोवा हांचो आज जल्म दिवस. हांचे सांगता हो नियाळ आयकतले पैकी हेर कोण आज जल्म दिवस संभ्रमतात, तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी सगळां मागता. हे सांगता ट्वॅने आनी मारिया पिरेरा मुंबय हांचो लग्न सोदीस. सर्वेस्पर देव तांचे कुटुंबा जिवीत आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागया. ह्या सांगता एक नवो हप्तो सुरू करता आसतना ह्या हप्त्यांत देवाच्या आशिर्वादां आमच्या सुमेस्तांचेर, आमच्या कामाचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वावराचेर आमी मागया. पिडेस्तां पसोतू, निर्गतिका पसोतू, भुरग्यां पसोतू, कामाच्या सोदनेर आसच्या युवका पसोतू, बऱ्या सैरिकेच्या सोदनेर आसच्या तरणाट्या पसोतू आमी मागया. ह्या दिसांनी पावस आवरा वरवीं जायतो लोक पिडेंत आसा. तापू, शेळ, कुंकळी, डेंग्यू, मलेरिया, न्युमोनिया म्हणून कश्ट ते आसा लोक, हांचे पासून आमी मागया. आनी ह्या सर्व त्या समस्यांक आतां प्रतीक जावन आवरा आनी पावसा वरवीं निर्गतीक जाल्ल्या आमच्याच भाव भयणी पासून आमी मागया. ह्या दिसांनी उत्तर भारतांत जायतो पावस जावन
आवर येवन लोक संकश्टांत आसा तांचे पासून आमी माग्या. आनी हांव प्रत्येक जावन फाटल्या दिसांनी आमी ह्या आवरा वरवीं निर्गतीक जाल्ल्या पासून जोमकरच्या दानाक कोणें उदार मनान दान दिलां, कोणें आपणसो त्याग सक्रिफीस ह्या आमच्या भाऊ भयणी थंय वांटून घेतला, तुमचे पासून हांव मागतां. उरल्या पासून मागना म्हूण न्हय, पूण तुमचो त्याग सक्रिफीस हांव वाखणटा. तुमी दाखयल्ल्या उदार मनाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी न्हय मात्र हांगा मिसच्या बलिदाना वेळारय तुमचो हांव उडास काडून मागतां. मोगळे जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केलाय, एक नवो हप्तो तुवें आमचे मुखार दवरलाय. तुका जावं अर्गां, तुका जावं स्तुती, तुका जावं महिमा. आयच्या उतरां मुखांत्र तूं आमचे लागीं उलयलाय आनी तुजी जाणवाय न्हय मात्र मोतींत, न्हय मात्र बूक वाचून जोडूंक, बगार तुजो वैयक्तीक अनुभोग आमकां आमी जोडूंक तुवें आपयलाय. हो अनुभोग आमच्या कश्टांत, आमच्या दुखांत, आमच्या एकसुरपणांत तो आमकां मेळटा. न्हय केवल बूक वाचच्यांत, न्हय केवल रेतिरेक वेच्यांत, बगार ह्या संदर्भांनी आमकां मेळटा. कश्टांत, दुखांत, एकसुरपणांत, पिडेंत आनी असल्या संदर्भार आमी भावार्थांत दंडळ नासतना, तुजेर शीण वसारी नासतना हे सर्व संदर्भ तुजे थंय येवंक, तुजे थंय आमचो भावार्थ गूंड करूंक एक अवकाश म्हूण समजूंक आनी ह्या संदर्भाचो भरपूर फायदो जोडूंक तूं आमकां आदार, बेसांव आनी बरें मोन दी. आमी मुखेली हरियेका आमच्या जाग्यार, जावं फिरगजेंत, जावं आमच्या समुदायांत, जावं आमच्या कुटुंबांत, आनी हे आमचे मुखेलपण आमी रुता करचे खातीर तुजी जाणवाय जोडूं. वय सोम्याक हांव जाणा म्हूण सांगूंक म्हाका बरें मन दी. आनी केदना एक मुखेली जावन हांव सारक्या वाटेन चलतां, तेदना म्हजो परिणाम आपापिनच म्हजो फाटल्या करतल्यांचेर पडटा आनी तांची विंचवणी सारकी जाता. अशें हांवें म्हजे मिसांव जिवनच्याक म्हाका बेसांव दी. तूं जियेताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक. आमीन. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमीन. हांव बाप स्टीवन प्रेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229, 9481263229. भोवन आनी भिणीनो, कालच्या दिसाय जायत्यांनी मॅसेज करून आमकां दान दिल्ले विशयन कळयलां. हांव दुसऱ्या संगतींनी मीस आनी हेर संगतींनी बिजी आसलो देखून तुमकां पाटी जाप घालूंक जावना. बक्षिया म्हाका. फाल्यांच्या दिसा हांव परत्यान लेखपाक तुमचे मुखार दवरतलो. आज म्हज्यान जावना, एकाउंट अपडेट करून तुमकां कळयतलो. तुमच्या उदार मनाक परत्यान एक पावटी हांव देव बरें करूं म्हणटां.